प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गा बापाक, होगळाप जेसूक, जय जय पवित्र आत्म्याक, हालेलुया, होजान्ना, हालेलुया. देव बरी सांज दिवन तुमकां समेस्तांक भोव मोगाचेनो दैविकलो रेतीर मंदिरांत हांव रेतेर जावन आसा. तुमी आमचे संगी मेळोन ह्या रेतीरींत वांटेली जावन आसात. तुमकां व्हडा मोगान हांव ह्या रेतीरींत वांटेली जावंक स्वागत करता. आमी करेस्माच्या दिसांनी आमी आसा, प्राचीत काळार आमी आसा. देखून कुर्साची वाट करून, कुर्साच्या वाटेचें भक्तीपण मागणें करून आज ही रेतीर आमी आरंभ करया. गावया गीत J19 कुर्सातें कुर्सातें हांव पातयेणी दवरतां. सम्याक दिन वसुया देवस्तुतीची गितां बुकांत पेज नंबर 270 J19. Muzo shizam kona sheta apnak sin kar korundi kuri saplo khandyar घेऊ तो पाटल्यान मोजा येवंदी कुर्सात कुर्सात हांव पातयेनी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखां हांव कुर्सात पोटलून धरता. कुर्सात कुर्सात हांव पातयेनी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखां हांव कुर्सात पोटलून धरता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुरविले मागणे. मोगाळा जेजू, कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस वावन तुवें समकाल्ली वाट नियाळूंक आनी कालवार दोंगरार तुवें सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो अर्थ समजोवंक हांव खुशी व्हरतां. तुजे संगी म्हज्या कालवारीचे वाटेर चलता आसतना तुज्या कश्टांची खरी दूख आमच्या काळजांत आमी भोगूंक तुजी कृपा दी. तुजे कुरपेचो वांटो आम्हा सर्वांक तूं फावो कर. मरिये जेजूचे खुर्सा वाटेंत आनी जिवंतपणान तूं वांटेली जाली. आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या मरणात जिवंतपणाचो खरो अर्थ समजोवंक तुजी मजत दी. आमेन. पयलेंच ते साव जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. सगळ्या संवसाराच्या धन्याचेर मरणाचें फर्माण. किरकोळ रचनेन आपल्या रचणाराचेर मरणाचें फर्माण वाचलें. किरकोळ मनशान रचणाराक झडतेक उबो केलो तरी रचणार मावून निरापराध्याक शिक्षा जाताना संवसारी अधिकाऱ्यांनी दोळे धांपले. अनीत जिखली, नितीचो रायकवर कश्टालो. समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले म्हण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू, हांवें सता निती खातीर झुजोवंक निरापराधी मनशाचे सोडवणे खातीर वावरूंक म्हाका बळ दी. सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये म्हाका उपकार कंसय खाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरेंच ते साव जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. जेजू खुरीस खुशयेन स्विकार करता. ताच्या कुर्सा मरणा मुखांतर संवसाराची सोडवण जायची म्हण बापाची खुशी. देखून जेजून मोगान कुर्साक वेंग मारली. म्हजे पासत तुमकां अकमान ससूंक दगदणी भोगूंक मेळत तर तुमी कितले भागी म्हणटा जेजू. मोगाळा जेजू,
म्हज्या जिवितांत येवच्या कश्टांक आनी सलवणेक हांवें भियेनाशें. तुज्या कुर्साच्या बळान म्हजी जिणी अर्थभरीत करूंक म्हाका तुजो आधार दी. सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरें स्तेसांव. जेजू पयले फावटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवन खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूची कूड जरबांदाच्या मारा वरवीं फापसल्ली. ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सणसिल्लो. ताचें जायतें रगत व्हांवुल्लें. नेत्रांनी तो जालो तरी बापाच्या कुशे प्रमाणे भरादीक कुरीस ताणें व्हांवयची आसलो. कुटुंबाची जबाबदारी व्हांवयत आसतना जायते जाण पडटात, पूण हर एक सलवणी देवाची खुशी पाळूंक लिसांव शिकयता. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताणेतात ती कितली भागी ती ददोशी जातली म्हणटा जेजू. मोगाळा जेजू आमच्या अस्कतकायेंत तुंच आमचो आधार. आमकां सर गर्व हांकाराच्या चिंतपात थावन निवार. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 34 तेसांव. जेजू आपले दुखेस्त मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन खुर्सा वरवीं तूं सोडयलाय सगळो संवसार. खुर्सा वाटेर जेजू आपले आवयक भेटता. जेजूक पळयोवन मोरयेचें काळीज पापसाता. जेजू आनी मोरी एकामेकाक पळयतात. मोरी असहायक जाली. तिच्या पुता सांगता ती कश्टाली आनी देवाच्या खुशेक खाल जाली. आज सभार आवयो आपल्या भुरग्यां पासून दीस आनी रात रुदान करतात. देवाचें उतर आयकून ते पाळतात ती चड भागी म्हूण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू मोरये परी सर आवयांक तूं कुरपेन नेटय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 25 तेसांव. सिरेनाचो सिमांव जेजूक खुरीस वावोंक कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवन खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सिरेन गांवच्या सिमांवक संवसाराच्या सोडवणदाराचो खुरीस व्हावोंचें वर्तें भाग मेळ्ळें. हाचे वरवीं जेजूक आधार जालो आनी सिमांवक जेजू तावन बेसांव लाभलें. दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली म्हूण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू कश्ट तेल्यांक आनी वजन भोगतेल्यांक कुमोक करूंक म्हाका तुजो आधार दी. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 6 तेसांव. वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवन खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचे मुखामळ रक्तान आनी घामान बुडले. वेरोनिका जम्या मदें शिपायांची पर्वा करिनासतना धैर्यान जेजूचे मुखामळ पुसता. तुजो उजवाड मनशा मुखार परजळून दी. ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवन दीत म्हूण जेजून उलो दिलो. मोगाळा जेजू पेल्याच्या कश्टांत हांवें आदार दिसो कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 7 तेसांव. जेजू दुसरे फावटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवन खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. खुरीस वावोन अस्क जाल्लो जेजू खुर्सा पोंदाक पडटा तरी तो पडलेल्या थंयच रावना. थंय तावन उडता आनी फुडें वेता. जेजू पडलो तरी शेवट पर्यंत आपल्या मिसावांत विस्वासी रावलो. म्हज्या जिणयेंत मागणें गरजेचें. अस्कत सैमा वरवीं हांव पडल्या वेळार थंयच रावनासतना थंयच उठोन फुडें चलोवंक मागणें बळिश्ट हातेर. ताळणेक सांपडानासें मागणें करा म्हणटा जेजू. मोगाळा जेजू म्हज्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आनी तुज्या कुशा प्रमाणें जियोंक म्हाका मागण्याची
व्यक्ती कर. सम्या काकूत आमची कर. सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये म्हाका उपकार खंयसय खाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. कुर्सा बोगले म्हाका दवर तुजो शेजाव रावच्या गावे देवता तैतान कुरपे शिवर रावोन तरी तुझे सवे कुर्सात कुर्सात हांव पातेनी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुकान हांव कुर्साक पोटलून धरता कुर्सात कुर्सात हांव पातेनी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुकान हांव कुर्साक पोटलून धरता. 8वें स्तेसांव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पगेन खुर्सावरी सोडयलाय सगळो संसार. जेजूचे कश्ट कठीण तरी तो रडच्या स्त्रियांक बुजयता. हारी हारीनी ताचे भोवती जमच्या लोकांक पळोवन दया भोगुल्लो जेजू आतांय रडतल्यां खातीर दया दाखयता. रडा तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत म्हणटा जेजू. मोगाळा जेजू हेरांनी म्हाका बुजयशे म्हणल्या अशीर मनोभावांतलो म्हाका तूं निवार. सम्या काकूत आमची कर. सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 9वें स्तेसांव जेजू तिसरे फावटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पगेन खुर्सावरी सोडयलाय सगळो संसार. खुर्साच्या वजना पोंदा धरणीक शेवटाल्लो जेजू एकसुरो जाला. ताच्या पक्षेक थंयसर कोणूच नासलो. ह्या कश्टा मदें सडवणेच्या कामांत मग्न जाल्लो जेजू धैर्यान उठोन मुखार समकता. नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय म्हण जेजू शिकयता. सम्या जेजू तुज्या कश्टांत म्हजे कश्ट हांवें मेळोवन धैर्यान तुजेर पातयेणी दवरूंक म्हाका शिकय. सम्या काकूत आमची कर. सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 10वें स्तेसांव जेजूचें आंग वस्तूर काडन ताका विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पगेन खुर्सावरी सोडयलाय सगळो संसार. समाजेन वस्तूर नासतना मान होगडावचें कितलें नालिसायेचें म्हणलें आमी जाणाव. येदोळ पर्यंत लांब दगल्यात भितर लिपोवन आसली जेजूची पवित्र कूड निश्ठूर शिपायांनी संवसाराक उक्ती केली आनी ताचो मान काडलो. नितळ मनाच्यांक देव पळोवंक मेळटलो म्हण जेजू शिकयता. जेजून आमच्या पातकां खातीर अवमर्याद सोंसली. पूण हांव जायते फावटी म्हजेच खोटे सालीन म्हजी मर्याद आनी निश्कळपण विकतां. मोगाळा जेजू हर एकल्याची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणलें जाणा जावन त्या कुडीक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक म्हाका शिकय. सम्या काकूत आमची कर. सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11वें स्तेसांव जेजूक खुर्सार खेळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पगेन खुर्सावरी सोडयलाय सगळो संसार. देवाचें राज्य प्रकट केल्ल्या देवपुताची कूड खुर्सार बांदली आनी उपरांत ती खेळायली. जेजूच्या हातां पांयां भितर खिळे वेताना कितली दूख ताणें सोंसली ना. आमच्या पासत जेजून हें सगळें सोंसून व्हेलें. जेजू खातीर त्याग केल्ल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें म्हण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू म्हज्या जिवितांत
त्याग असो अर्थ म्हाका शिकय. सम्या काकूत आमची कर, सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तेसांव जेजू खुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन खुर्सावरवीं सोडिलाय सगळो संसार. निष्ठुर शिपायांनी जेजूक खिळायिल्लो खुरीस दोंगराचे ताळवेर उबो जाला. 3 खिळ्यांचेर सुमार 6 वरां खुर्सार उमकाळून नित्राणी जाल्लो जेजू आपले आतां म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हण बोबमान आपणाचो आत्मो बापाच्या हातांत समर्पिता. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू खुर्सार तुज्या जिवाचें बलिदान तुवें भेटयलें. तुजे खातीर म्हज्या जिवाचें बलिदान करूंक म्हाका कृपा दी. सम्या काकूत आमची कर, सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. निष्ठुर किड्यांचे रोम कळताय कसो तुजो बावडो उपकार. आशेत हांव थंयसर रावो त्या तुज्या बागी बळी खुर्सार. हांव पातेनी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखां. हांव खुर्सार पोटलून धरता. खुर्सात हांव पातेनी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखां. हांव खुर्सार पोटलून धरता. 13वें स्तेसांव जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक कित्याक तुज्या बगेन खुर्सावरवीं खुर्सावरवीं सोडिलाय सगळो संसार. तरणाट्या पुताची निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार. अवघडाक सांपडल्या तरणाट्या पुताची निर्जीव कूड पळयतना एका आवयची भोगणां नियाळूंक असाध्य तीच दूख मरियेच्या काळजांती रोमल्या. देवाची खुशी करच्याक तीच म्हजी आवय म्हणटा जेजू. मोगाळा जेजू मरण आमच्या घरांनी दूख हाडतना तुज्या खुशेक खालती मान घालूंक मरिये बरी आमकां शिकय. सम्या काकूत आमची कर, सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव जेजूची कूड निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन खुर्सावरवीं सोडिलाय सगळो संसार. मनशाचे बाच्यावय खातीर जेजून आपल्या रक्ताचो निमाण थेंबो पर्यंत वारयलो आनी आपणाक खाली करून सगळोच बापाक अर्पिलो. जल्मोंक जावं मरोंक जावं ताका खंयसरी सुवात मेळना. कसलो विपर्यास सरकार दिरवी पुंजया म्हण जेजू शिकयता. मोगाळा जेजू म्हजी कूड मातयेक पायतना म्हज्या आत्म्याक सर्गींची दारां उघड. सम्या काकूत आमची कर, सम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. संपवणी. क्रिस्त आमचे पासत खालतो जालो खुर्साच्या मरणा पर्यंत. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं जिणयेच्या कश्टा अनवरांक आनी मरणाक तुवें नवो अर्थ दिलाय. ह्या वरवीं आमच्या जिणयेच्या कश्टां उपरांत नवो बरवसो, काळोखा उपरांत उजवाड, मरणा उपरांत नवें जिवीत तूं भसयताय. देखून आमी त्याच जिवंत जेजूच्या वैभवान नव्या जिविताक उठच्याक जिणी म्हणल्या कुर्साक खांद मारूंक कृपा दी. हे मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ ती कुशीची जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो ताय सदा सर्वता सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगाळ करता. नामान कुर्सा जायते वता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मरणा पर्यंत जेजू कालतो जालो. जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. कुर्साक मानाताव निवरान मान फावो केलो. कष्टा मरणा सर मनशां बरवो सोबू देलो. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगाळ करता. नामान कुर्सा जायते वता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. अर्गां बापाक अर्गां बापाक. फोगळाप जेजू. फोगळाप जेजू. जय जय पवित्र आत्म्या. जय पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. देवाची कृपा मोगाच्यानो ह्या अंतर्जाळा मुखांत इंटरनेटा मुखांत आमकां सांगाता मेळयता. आनी आज आमी नियाळ करता सोम्या जेजूच्या 33व्या विशांत आनी ओंदवण्या विशांत. तेच 33वांचेर जेजून जैत वेलें. त्या 33वांचेर हांवें आनी तुवें जैत होरीचें. देखून करेस्माच्या दिसांनी पयल्या आयतारा प्राचीन काळाच्या करेस्माच्या पयल्या आयतारा लितुर्जीचो विशय जावन आसा जेजूची 33वां. जेजूचे वंदवण्यो जेजूच्यो वडण्यो जेजूच्यो ताळण्यो आनी कशें जेजून तांचेर जैत वेलें गी म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत 4थ्या अवस्वरांत पयल्या वडीत तावन 11वी वळ पर्यंत आमी वाचता. गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 11. पवित्र पुस्तक मोगाच्यान तुमच्या मुखार उक्तो दवरन तुमी वाचयेत नियाळ करयेत आनी जेजू तुमच्या काळजांत उलोवचें आनी जेजून तुमकां तें लिसांवां दिवचें तुमी अनुभव करयेत. ह्या वखदा मोगाच्यानो म्हाका उगडास येता आमचे एसविडींत एक वर्तो याजक आसलो. ताजें नांव मनात एक बाप फेलिक्स एकरमॅन म्हणून. तो गेल्या त्या वर्सा तो मरण पावलो अमेरिकान. सरीसुमार 100 वर्सां तो वाचलो. भारत देशांत ताणें 6 वर्सां मिसांव वावर केल्ली आनी तो आमच्या फॉर्मेशनान म्हणजे आमकां सेमिनरीन शिकयत आसतना 6 फावटी हांव तांकां मेळ्ळां. तांच्या तोंडार एक वर्तो परजळ एक विशेश संतोश आनंद आनी 6 जाणांनी ताका विचारलेलें जावन आसा फादर तुमचे थंय कित्याक इतलो संतोश कितलो आनंद कसलेंच स्ट्रेस ना टेन्शन ना वरीस ना फियर्स ना ह्या कसलेच तराची बेजार आयना. त्या दाडा त्या पाद्रापान सांगलेलीं उतरां आजून म्हाका उडास आसात. थोड्या दिसां आदीं अनदीक बाप वॉल्टर मेंडोन्स ताच्या विशयांत उल्लेख करता आसतना म्हाका परतून उगडास आयलो. तांचे लागीं उलयलो. तांणी म्हणलें जावन आसा हांव पयलीं अशें नातलो. हांव पयलीं एक भिवकुरो जावन आसलो. हांव वत्तडा काल स्ट्रेसा काल टेन्शना काल एंग्जायटी काल भिरांती काल हांव जियेतालो आनी थोडे फावटी हांव उलयता आसतना गागेतालो सयत. पूण म्हज्या जिवितांत एक वर्ती बदलावण आयली. आनी तो म्हणटा आनी आमी विचारलेल्या वेळार कशी बदलावण आयिल्ली म्हणून ताचे कडेन विचारता आसतना तोच आमकां विवर्सितलो म्हज्या जिवितांत सोमी आयलो.
सोम्या जेजून म्हाका रुपांतर केलें आनी म्हज्या जिवितांत हांव शिकलो 3 संगती म्हत्वाचे म्हणून. आनी ते 3 संगती ताणें सबार फावटी आमकां सांगिल्ले जावन आसात. दॅट इज लीन ऑन जीसस, लिसन टू जीसस अँड लर्न फ्रॉम जीसस. तो म्हणटा ताच्या जिवितांत रुपांतर जावंक तो संपूर्ण तरान बदलोवंक भरोवन वमतोच्या मापाच्या संतोशान आनंदान आनी जिवितान भरोवंक कारण ताच्या जिवितांत 3 संगती तो शिकलो. टू लीन ऑन जीसस, टू लिसन टू जीसस अँड टू लर्न फ्रॉम जीसस. करेजमाच्या काळार प्राचिताच्या काळार मोगाचे न्हू आमी उडासोरीचे आमच्या प्राचिताच्या काळाचो या करेजमाच्या काळाचो उद्देश कितें. तो उद्देश जावन आसा पुनर्जिवानपणाचें फेस्त, पास्कांचें फेस्त. आमी त्या फेस्ताक पास्कांचें फेस्त म्हणटा. पास्क म्हळ्यार पासींग ओवर, उतरवणी म्हूण जाता. जेजून न्हिजावन उतरवणेचें म्हणलें फेस्त आसलें जुदेवांचें पास्क फेस्त. तें सोम्या जेजूचें येवक्रिस्त जावन ताणें बदल्लें जावन आसा. निमाण्या शुक्रारा न्ही जावन आमी आचरसूचें वर्तें फेस्त पुनर्जिवानपणाचें. सोमी जेजू पुनर्जिवान जालो. सोम्या जेजू थंय आमी हर एकल्यांनी पुनर्जिवंत जाय. आमी मेल्या उपरांत पुनर्जिवन जाता. पूण ह्या संवसारांत जियोन आसतना जेजूच्या पुनर्जिवानपणाचो अनुभव केल्ल्या वेळार आमी रुपांतर जाता. त्या रुपांतरपणाचो एक गुर्त त्या मनात एक बाब फेलिक्स एकरमॅन एसविडी थंय आमी अनुभव केल्लो. मदर तेरेसा थंय, जुआंव पॉल दुसऱ्या थंय, पाद्रे पियो थंय, महान सांता भक्तां थंय आमी असलो एक अनुभव आमी करता. म्हज्या तुज्या जिवितांत तसले रुपांतराचे अनुभव करून पुनर्जिवानपणाच्या भागीदार जावच्या खातीर आमकां एक कुरपेचो काळ आमकां देव दिता. हे कुरपेचो काळ जावन आसा लेंट आमी म्हणटा. लेंट म्हळ्यार ओल्ड इंग्लीश शब्दांत हांव येता खंय. लेंट म्हळ्यार स्प्रिंग टायम म्हणून. स्प्रिंग टायम म्हळ्यार वसंत काळ. जानेवारी फेब्रुवारी मार्चांत हो काळ जावन आसता. यूं उणें जावन गिमेचे दीस लागीं पावता आसतना आमी रुखांनी, झाडांनी, वनस्पतींत आमी पळयता नवे कोंबरे, नवीं पानां, नवे फांटे फुटचे, नवीं फुलां जावचीं आनी नवे फळ जावचें. वसंत काळ म्हणटा आमी ताका. त्याच रितीन आमच्या जिवितांत नवे कोंबरे फुटाचय, नवीं पानां, नवीं फुलां, नवीं फळां आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत जायजय. देखून आमकां करेजमाचे दीस दिल्यात. करेजमाचे दीस म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू आमच्या मतीक नियाळाक येवचें उपवास, दंडवणी, प्राचित, मागणें, बऱ्यो करण्यो हें सगळें मोगाचें न्हू भोव गरजेचें. पूण थोड्यांचें ध्यानच ह्या संगतीचेर वता. उपवास म्हळ्यार खायनासतना जेविनासतना रावचें. तर दंडवणी म्हळ्यार इट इज किपींग अवे. थोड्या खुशाल बरी संगतीत हांव abstinence म्हणटा हांव इंग्लिशान. abstaining फ्रॉम सम प्लेजर्स. उपवास म्हळ्यार संपूर्ण तरान सण सोडचें. abstinent म्हणटा थोड्या संगतीतान आमी पयस रावचें. अलग टीव्ही पळोवचें जावन, लेखावरते मोबायल पळोवचें जावन, या मोबायलांत वॉट्सॅपात जावन, या इंटरनेटा वेच्यात जावन, या फिल्माक वेच्यात जावन, या मजा मारचें जावन, घामातां करचें जावन, भोवंक वेच्यात जावन आमी abstinent म्हणटा. आनी थंयसर दंडवणी म्हळ्यार इट इज लायक पेनन्स. जिवितांत कितें तरी कश्ट काडचें, कश्टांचें काम करचें आनी मिनात काडची. कुडीक दंडवणी दिवचे तसले करण्यो. आनी ताजे उपरांत जावन आसा आमच्या जिवितांत गरजेचें मागण्याचें जिवीत. मागणें करचें, पवित्र पुस्तक वाचचो, खुर्साची वाट करची आनी अकरेचें जावन आसा बऱ्यो करण्यो करच्यो. हे सगळे आमी करजमाच्या काळार केल्यार गी आमी उडासुरीचें आमचो ध्येय जायचे. आमच्या जिविताचें रुपांतर, आमच्या जिविताची संपूर्ण तरान बदलावण आमचें तें जायचें. असले आमच्या जिवितांत रुपांतर आनी असली बदलावण जायची जाल्यार आमी कितें करूंक आसा सोम्या तें आमी लिनींग ऑन जीसस म्हणजे सोम्या तें आदारून सोम्या तें जियोवची गरज आसा. आनी दुसरें जावन आसा सोम्याक आयकुचें. सोमी कितें सांगता करेजमाच्या दिसांनी मोगाचें आमी आयकचें आनी सोम्या तावन आमी शिकचें. लर्न फ्रॉम जीसस, लीन ऑन जीसस, लिसन टू जीसस अँड लर्न फ्रॉम जीसस. ह्यो तिनी संगती आज आमकां वर्त्या म्हत्वाच्यो. जेन्ना आमी सोम्या जेजूचे वोंदवण्या विशयांत, ताळण्या विशयांत आमी नियाळ करता. जेजू कित्याक ताळतेला लागीं वचून ताचे तावन ताळण्यो अनुभव करून उपरांत त्या ताळण्याचेर जैत व्हरता
ह्या विशयांत नियाळ करता आसतना मोगाचे न्हू आमी उडास दवरिचय आमी मनशा सैमाचे जर आमची परिस्थिती कितें जावन आसा रोमाकारां बरयल्लें पत्र 7वा वसर 14वी बोळ आनी हांगासर दुसरो भाग आमी आयकुया. Romans chapter 7 verse 14, the second half. पूण हांव रक्तमांसाचो पूण हांव रक्तमांसाचो तूं रक्तमांसाचो सगळो संवसार ताची सगळी मनशां मोगाचे न्हू आमी रक्तमांसाची देखून पातकाचो गुलाम जावंको विकला तसलो. पातकाचो गुलाम जावन आमकां विकला. कोणें आमकां विकला? जेन्ना आदाम आनी येवेन त्या देवान दिल्ल्या भुमी वैकुंठांत आसता आसतना देवान दिल्ल्या त्या जिविताचे रुखाचे फळ खायनासतना बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ खाता आसतना त्या देवसराक खाल जावन त्या देवसराक विधेय जावन त्या देवसरान सांगिल्ल्या बरी आयकत आसतना देवसरान सांगिल्ल्या बरी करता आसतना ती पातकांत पडली आनी तांचे थंय आमी सोर पातकी जाल्या. देखून आतां कितें जाता आमच्या जिवितांत 15वी बोळ आमी आयकुया. वर्स 15. हांव करता तें म्हाकाच समजना. हांव कितें करता तें म्हाका समजना. कित्याक जें बरें म्हाका जाय जें कितें बरें म्हाका जाय करूंक म्हाका जाय तें हांव करिना. तें हांव करिना या करूंक शकना. बगार जें कितें हांव द्वेशिता तें कितें हांव द्वेशिता तें हांव करता. तेंच हांव करता. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत ताळण्यो वंदवण्यो ओडण्यो आमकां सगळ्यांक आसा ल्हानपणार तावन मरता पर्यंत. मोगाच्यान थोड्यान जिंचे आसा प्राय जाताना ह्या उतर प्राय येता आसतना ताळण्यो वंदवण्यो ओडण्यो आसचे नात म्हणून मरच्या म्हाताऱ्यांक सयत ताळण्यो वंदवण्यो आसतात. ताळण्यो वंदवण्यांत पडल्या वेळार आमी पात करता या पातकांत पडटा. ताळण्यो आनी वंदवण्यो निरंतरी आमच्या जिवितांत आसतात. ह्या ताळण्याचेर वंदवण्याचेर हांवें तुवें जैत वरिचय. कशें हांवें आनी तुवें ह्या ताळण्याचेर जैत वरचें? जेजू मोगाचें न्हू आमकां शिकयता. देखून करेस्माच्या त्या दिसांनी पयल्या आयतारा आमच्या मुखार लितुर्जी दवरता ह्या पवित्र दवरता जेजूची तेंत सवां. जेजू कसली तेंत सवां आयलीं आनी कशें ताचेर जैत वेलें हें आमी नियाळ करीची. जेजू तेंत सवां येता आसतना कशीं तीं येतात देखून आमी मातेवाचो वांजेल आमी काडया. आवस्वर 4 पयल्या वळेरतान आमी वाचया. गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 1 ऑनवर्ड्स. ताचे उपरांत जेवसरान ताचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. पवित्र आत्मो मोगाचें न्हू एक शब्द आमी थंयसर ताचेरच आमी ध्यान दिवया. पवित्र आत्मो जेजूक खंय मेळ्ळो पवित्र आत्मो ताच्या की पयलीं आमी पळयता जेजू परगट जिणी जियेत आसतना ताचे इतल्याकच ताची जिणी जियेव येत आसली. पूण तो कितें करता जुवां बौतिस्ता लागीं वता ताची रस ना तो ताच्या की तो सकला जाल्यार जुवां बौतिस्ता लागीं तो वेता. जॉर्दान न्हंयक तो वेता आनी जॉर्दान न्हंयच थंयसर जुवां बौतिस्त बाप्तिस्म दिवन आसा ताचे मुखार तो दिंबयेर पडटा. हात जोड तकली बागयता आनी जुवां बौतिस्ता कडचें पवित्र स्नान घेता. जेन्ना जुवां बौतिस्त ताचेर उदक वचून पवित्र स्नान दिता आसतना सर्ग उक्त जालो. देवाचो पवित्र आत्मो ताचेर देवन आयलो. पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जालो. आनी जेन्ना जेजू पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जालो देवा बापाचो ताळो आयकलो. कितें तो ताळो? हो म्हज्या मोगाचो पूत म्हजे थंय व्हरतो मानवाला. देखून मोगाच्यान हर एक मागणें आमी आराम करच्या पयलें आमी मागता हात जोड देवा कडेन आमी मागता पवित्र आत्म्या खातीर पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर. कित्याक आमचें मिसांव ह्या संवसारांत पंथाक पावयता जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवन वचची गरज आसा. We should be led by the Holy Spirit. Then only we become the children of God. Then only we accomplish the mission that is entrusted to us by God. जेजू थावन मोगाचें न्हू हें आमी शिकता. देखून जेजू पवित्र आत्म्यान भरोवन त्या मरुभुमीक गेलो. तो अरण्याक गेलो. ताचे इतल्याक तो वचोना. देखून मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमी थोड्यांनी सांगचें आयकलां फादर हांव एक सुरिंस फादर कितलें कस आसता. एक सुरिंत फादर म्हज्या कुटुंबांत हांव कसो आसता. एक सुरिंत फादर म्हज्या कामाच्या जाग्यार हांव कसो आसता. हांव एक सुरंस फादर म्हज्या जिवितांत इतलें कश्ट करता. उरलेलीं कोणी म्हाका मदत करनात. कोणी म्हज्या सांगाता नात. मोगाचें न्हू अशें आमी केदींच सांगूंक नजो. जर तर वी लीन ऑन जीसस, इफ यू लिसन टू जीसस, इफ यू लर्न फ्रॉम जीसस, वी मस्ट रियलायज वी मस्ट टेक द होली स्पिरिट विथ अस wherever we are.
खंयसर आमी गेल्यार पवित्र आत्म्या सांगात आमी वचोचंय. जेजू पवित्र आत्म्या सांगता अरण्याक मरुभुमीक थंयसर गेलो. आनी कित्याक पवित्र आत्मो ताका अरण्याक व्हरता? कित्याक ताणें ताळण्यो वंदोवण्यो अनुभव करीत जाय? कित्याक आमी सोर रक्तमासाची पातकी आमी आमच्या कुडींत आमकां पातकाच्यो वंदोवण्यो ओडण्यो ताळण्यो आसात. ताचेर जैत वरीचे जाल्यार आमी घट बळिश्ट जायचे. तर मोगाच्यान आमी संवसारांत आमी पळयता कसलेंय एक बरें काम मेळा जाय जाल्यार कठीण इंटरव्यूचेर ताणें तातूंत पास जावंक आसा. ही मस्ट फेस ए व्हेरी डिफिकल्ट इंटरव्यू, व्हेरी डिफिकल्ट एग्जाम्स. जर तर बऱ्यांतले बरें शिकप तुवें शिका जाय, सायन्स शिका जाय आनी तातूंत तुवें इंजिनियरींग करी जाय, तातूंत तुवें बायोटेक्नॉलॉजी शिका जाय, या तुवें आनीकी चड कश्टांचें शिकप शिका जाय, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करी जाय सायन्सांत, या PhD करी जाय. तातूंत कठीण परिश्रम करूंक आसा. तसल्या कठीण परिक्षांनी पास जावंक आसा, जैत जोडूंक आसा. जर तर आमच्या देशान आनी एका देशाचेर जैत जोडीचे जाल्यार आमच्या शिपायांनी कठीण परिश्रम करून झुजोन तांच्या झुजांत तांणी जैत येवन जावंक आसा. आमी ह्या संवसारांत देंवसाराचेर सैतानाचेर जैत व्हरूंक आसा. कित्याक हो सगळो संवसार कोणाच्या अधिकाराखाला आसा? एक सवाल हांव विचारतना सबार जाणांनी चिंतचें आसा, हो सगळो संवसार देवाच्या हाताखाल आसा म्हण. खंडीत जावन देवान रचलो सर्ग आनी संवसार, पूण देवान हो सगळो संवसार कोणाच्या हातान दिलो? त्या विशयांत आतां आमी चड नियाळ करचे नाका. उत्पत्ती बुकांत आमी वाचता, देवान येदानाच्या भागींत आदाम आनी एवेक दवरलो. सगळो संवसार तातूंत वस्ती करच्याक आनी तो वचोवंक, म्हणजे तातूंत कृशी करच्याक आनी तो अभिवृद्धी करच्याक आदाम आनी एवेक दिलो. पूण आदाम आनी एव कितें करतात? जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्या बदलाक बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ खातात. त्या देंवसाराक सैतानाक विधेय जातात, तांच्या फुसफुस्याक कान दितात. देंवसारान सांगल्या बरी करता आसतना देंवसाराच्या प्रभावाखाल हो संवसार आयलो. देखून जुवांच्या पयल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 19व्या वळीन आमी अशें वाचता. 1 जॉन chapter 5 verse 19. जुवांचें पयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 19-20. सगळो संवसारच सैतानाच्या पदवेकाल आसा तरी बळ्या मोगाचें न्हू, चीत दिवन आयका. सगळो संवसारच कोणाच्या पदवेकाल आसा? देंवसाराच्या, सैतानाच्या, लुसिफराच्या पदवेकाल आसा तरी म्हणटा पळय पुस्तक. सकट सांगा, तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणा. आमी देवाची. मोगाचें न्हू, जेजू देवांतल्यान आयिल्लो, देवाचो पुतो, तरी सगळ्या संवसारांत जियेत आसतना आमकां पवित्र आत्म्याच्या हाजरपणाची, पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांची, पवित्र आत्म्याच्या देण्याची, पवित्र आत्म्याच्या फळांची, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेची आमकां गरज आसा. देंवसाराचेर सैतानाचेर जैत व्हरूंक. आनी हो देंवसार सैतान ताका एक नांव जावन आसा, ताळतलो. देखून आमी फाटीं या थंयसर मातेवाच्या वांजेलान 4व्या वसरांत थंयसर 2ऱ्या वळीत जावन आमी वाचया. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवान तळटलो. ताचे सरसीन येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हूण फरमाय. पळय, त्या देंवसाराची एक शाणेपण. देंवसार शाणो, तो काण्णोजी म्हणटात, बुदवन. तो जेजूक म्हणटा, तूं देवाचो पूत होय जाल्यार. पळय, तो म्हणना ताका तूं देवाचो पूत म्हूण सांगना, तूं देवाचो पूत होय जाल्यार. म्हाका न्हू, आमी खरेपणी देवाचे पूत. आदाम आनी एवे कित्यानी ताळ्ळें? तुमी देवा भाशेन जातल्यात. देवान तांकां ताच्याच सुरपयाचो सारकेसो केला तर आनी परतून देवा भाशेन कितें जावंक आसा? कित्याक आदाम आनी एव देंवसारा सांगता मोगाच्या न्हू वाद विवाद करूंक लागतात. हांवें हाजे पयलें सबार सरमावांनी हांवें सांगलां, देंवसारा सांगता, खोट्या मनशां सांगता मोगाच्या न्हू वाद विवाद करचो न्ही. तांकां केवळ देवाच्या उतरांत ती जबाब दिजय आनी थंय आमी फुडें सराची. जेजू कितें करता? त्या सैताना सांगता, देंवसारा सांगता वाद विवाद करिना. तो कितें म्हणटा, कितें जबाब दिता जेजू? आयका. पूण जेजून ताका जाप दिवन जेजून त्या देंवसाराक सैतानाक जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, मनीस केवळ उंड्यान मात्र न्ही, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांत जियेता. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांत थंय तो जियेता. म्हाका न्हू, जेजू देंवसाराक चलोवच्या खातीर, देंवसाराचे जैत व्हरच्या खातीर देवाचें उतर एका तालवारी भाशेन तो वापरता. साम पावल आमकां म्हणटा एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 6व्या वसरांत 17व्या वळीर, देवाचें उतर मोगाचें आमच्या हातांत जाय दोन धरींची तालवार. आनी ती तालवार उबान देंवसाराक आमी पाडाव करी जाय. देंवसाराक आमच्या हातांत धांवडय जाय. देंवसाराचेर आमी जैत वरी जाय. आमच्याच सक्तेन मोगाचें न्हू आमकां जैत व्हरूंक जायना. जेजू मोगाचें न्हू आमकां शिकयता आसतना चीत दिवन आमी आयकोवया. दीस इज द लेसन. हें जावन आसा लिसांव
जेजूच्या ताळण्यातही आम्ही शिकचे. आमच्या हातांत आसचय देवाच्या उतरांची तलवार. एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 17. बचावीचें देणे तुमचें सिरासन म्हूण घेया. पवित्रत्व दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. पळया, पवित्रत्व दिता तें देणे देवाचे उतर जावन दी तुमच्या हातांतली तलवार. देखून जेजू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल गेलो. देखून पवित्र आत्मो ताका देवाचें उतर दिता. देवसार ताका ताळटा. आमकां हर एकल्या मोगाच्या न्हू देवसार सैतान विविध रितीन ताळटा. ह्या दिसांनी आमी नियाळ केल्लो जावन आसा. हांवें नियाळ केल्लो जावन आसा आमच्या जिवितांत देवसार खंयच्या रितीन येता गी म्हणून. 5 P's हांवें नियाळ केले. कित्याक उडास दवरून सुलाभ जाता. 5 P's. पयलें जावन आसा पावर, पोजिशन, possessions, pleasure and prejudice. देवसार आमच्या जिवितांत थाळणी हाण येता विविध तरान. देवसार मोगाच्या दोळ्यांक दिसना. कशें देव आमच्या दोळ्यांक दिसना की देवसार आमच्या दोळ्यांक दिसना. लुसिफर आमच्या दोळ्यांक दिसना. खोटे आत्मे आमच्या दोळ्यांक दिसनात. पूण आमचे थंय आनी हेरांत थंय आमी ते अनुभव करता. थोडे फावटी आमच्या इश्टांत हांव, थोडे फावटी आमच्या त्या दुस्मानांत हांव, थोडे फावटी वळख नासलेल्यांत हांव, थोडे फावटी विविध रितीन आमचेर देवसार सैतान प्रभाव घालता. हो प्रभाव आमचेर या हेरांचेर आसा म्हण कशें कळचें? जो कोण पावर अधिकारा खातीर कितेंय करूंक तयार, जो कोण पोजिशना खातीर, एका हुद्द्या खातीर, या प्रमोशन मेळच्या खातीर, या वयर वेच्या खातीर, संवसारान नांव जोडच्या खातीर कितेंय करूंक तयार, ताचे थंय देवसाराचो सैतानाचो प्रभाव आसा. पोजिशन्स, पयशे, आस्त, बदीक जोडूंक कितेंय करूंक तयार, सोरूंक तयार, लुटूंक तयार, मोस करूंक तयार, ल्हान भुरग्यांचो व्यापार करूंक तयार, दोगो दिवंक तयार, नाका जाल्लीं कामां करूंक तयार, कितेंय करूंक तयार, देवाकच सांडूंक तयार, आपलें निश्कळपण, आपलें पवित्रपण, आपलें भाग्यवंतपण सहित सांडूंक तो तयार. प्लेजर, आपणा खुशी जायची, आपणा संतोष जायची, कितेंय करूंक तो तयार. व्याभिचार जावं दी, अनिश्कळपण जावं दी, पोसलेपण जावं दी, पोटार्थपण, लेक मिरवून खावचें, पियोवचें जावं दी, हामाल पियोवणें जावं दी, तो कांयच गणने करिना. देवाकच तो गणने करिना, सैतानाकी गणने करिना. तो म्हणटा हांव देवाक पात्यना, देवसाराक पात्यना. मग न्हू देवाक पात्यना, देवसाराक पात्यना म्हळ्यार पावना. तूं देवसाराक पात्यना म्हळ्यार इवडणी, तरी देवसार तुज्या जिवितांत भितर सरता. देवाक तूं पात्यना म्हळ्यार तुज्या जिवितांत देवसार भितर सरता. देखून देवसाराक कांयच गणने ना. तूं देवसार ना म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तो प्रभाव घालता. सवकास सवकास तुका देवातावन पयस व्हरता आनी तुज्या जिवितांत सुरू जाता प्रिजुडीस. प्रिजुडीस म्हळ्यार हेरां विशान झडती. थोड्या फावटी हांवें आयकलां थोड्यांच्या तोंडांत तावन हेरां विशांतच उलोवणें. तो तसो हो असो, तो बरो ना हो बरो ना, ताजें उलोवणें बरें ना, तेजें सरमांव बरें ना, ताजी जिणी बरी ना, ताजें तशें बरें ना. मोगाचें न्हू हेरांची झडती. आमी हेरांची झडती करतना देवसारा मुखांत झगड्याक कारण जाता. हांव हेरां विशांत मोगाचें दुसरे दुसरे एटिट्यूड आमच्या मोतींत काळजांत आसात. आमचे म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसा सई एकच मनोभाव, आमी देवाचीं भुरगीं. हांव अस्कत, म्हजे थंय ताळण्यो वनवण्यो ओडण्यो आसात. हांवें केवळ पवित्र आत्मेच्या प्रेरणाकाल जियेल्यार समिया जेजूचेर लीन आदारून, समिया जेजूचे उतरां आयकून त्या देवाच्या उतरांत थंय जियेल्यार मात्र म्हाका जैत व्हरूंक जाता. मात न्ही म्हज्या भावा भयणीक, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक, म्हज्या मोगाच्या हर एकल्यांक, मात न्ही सगळ्या मनशाकुळाक समिया जेजू क्रिस्त थंय मात्र सोडवण आसा. तो मात्र एकलोच सोडवणदार. ताचे शिवाय दुसरें नांव दिल्लें ना सर्गी संवसारी आनी पाताळी आमच्या सोडवणे खातीर. देखून समिया जेजू क्रिस्ताक हांवें आनी तुवें वैयक्तीक सोडवणदार जावन स्विकार केल्ल्या शिवाय पातकांचेर, ताळण्यांचेर, वनवण्याचेर, ओडण्याचेर आमी जैत वेल्ल्या बरी ना. नाजाल्यार देवसार सैतान आमचे थंय थाळणी हाडटा. सगळे आसले ते उंडे, हे फातर आसले उंडे कर. म्हणजे खाणा जेवणा खातीर कितेंय कर, खावच्या खातीर. थोड्यांक भूक थोडवना, थोड्यांक ते पियोवण्याची थान राव ताचेर जैत व्हरूंक तांकां जायना. खाणा खातीर, पियोना खातीर कितेंय करूंक जाय. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता इसावाक 2 जाण पूत आसले. एकलो इसाव आनी एकलो जाकोब. जाकोब तरी बापायच्या आशिर्वादा खातीर व्हडा उमेदीन आसलो, व्हडा अत्रेगान आसलो. ताचो अर्थ बापायचे आशिर्वाद म्हळ्यार केवळ बापाय इसावाचे आशिर्वाद न्ही. इसावा कोणातान आशिर्वाद मेळ्ळा? अब्रामातान आशिर्वाद मेळ्ळा. आनी अब्रामा कोणें विसरून काडला? देवान विसरून काडला. देखून देवाचो पूत अब्राम, अब्रामाचो पूत इसाव. इसाव मुखांत्र आशिर्वाद ताच्या भुरग्यांक घेवचे आसले. मालगाडो पूत इसाव त्या बापायच्या त्या आशिर्वादा विशयान ताणें गणनेच केलें ना. मालगाड्या पुताच्या हक्का विशयान ताणें गणनेच केलें ना. कित्याक जाकोबान ताका बरें
थंयसर रांदून दवरलें तें पळयल्लेंच ताका तें आयदनांतलें जेवण या तें नुस्तें बरें तांबडें तांबडें आकर्शीक दिसलें. ताणें देवाच्या आशिर्वादाचें गणने करनासतना खाणा जेवणाचेरच ताचें मन दवरलें आनी तें देवाचें आशिर्वाद ताणें होगडायलें. देखून पवित्र पुस्तक परतून परतून आमकां सांगता इसावाची संतत, मोवाबकार इसावाची संतत, आमेलाकायट इसावाची संतत, पातकी देवाचे राज्य होगडायलेले सासनीक ख्यास्तीक वेचे ते इसावाचे संतत. आमी मोगाचे न्हू देवाच्या उतरां प्रकार जियेचे. देखून जेजू देवाच्या उतरांच्या त्या तालवारीन देंवसाराचेर जैत व्हरता. मनीस केवल उंड्या वरवीं जियेना, केवल खावच्या वरवीं जियेना, केवल पियोवच्या वरवीं जियेना, केवल न्हेसना वरवीं तो जियेना, केवल एक घरा खातीर तो घरा वरवीं तो जियेना, केवल बरींतली बरी मोबायलां आयकां खारां आस्त बदीक आसल्या वरवीं जियेना, बगार देवाच्या तोंडांत येवच्या हर एका उतरां मुखांतर जियेता. देवाचें उतर म्हाका सासणाचें जिवीत दिता. देखून जर तर म्हज्या प्रामाणीकपणांतल्यान हांवें पयसर आसय, म्हज्या सत्यापणांतल्यान पयसर आसय, म्हज्या नितळ निर्मळ जिवितांतल्यान पयसर आसय, देवाच्या रासांतल्यान हांव पयसर आसय, हांव केदींच पयस सरचो ना. खाणा खातीर या पिवना खातीर, न्हेसना खातीर जावन दी, पांघराणा खातीर जावन दी, आस्त बदिका खातीर जावन दी, कसल्याच संवसारी आशे खातीर जावन दी. आनी थंयच मोगाचें आमी सांता भक्तां थंय पळोवचें, मारती राती आमी पळोवचें. देवाच्या रासा खातीर मरोंक तरी तयार जाले, पूण देवाच्या उतरांत हांव ते पयस सरोना. जेजू पयल्या ताळण्यांचेर जैत व्हरता आसतना देंवसार ताका दुसरी ताळणी हाडटा. देखून मुंदरसून आमी थंयसर वासया 5व्या वळीर तावन उपरांत जेवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिकाऱ्याचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयें ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदाळीनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें असो उल्लेख किर्तन 9:1 आसा. जो कोण महोन्नत देवाच्या आश्रयाखाल रावता, स्वर्प दिता देवाच्या सावळेन जियेता, तो सोरेस्वरा म्हणटा, तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजें कोटें, तुजेर दवरता म्हजो बरवसो. आनी तसल्यांक कसले सगळे बसवणे देवाचे आसात. तातूंत एक बसवणी जावन आसा, थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा त्या किर्तनांत, तुजे पांय फातराक आदाळनासे, देवदूत येवन तुका उखलून धरतले. इचूचेर सर्पाचेर पांय दवरल्यार कसलेंच बादाक तुका जावचें ना. पळय मोगाचें देवाचेर पातयेतल्यांक सगळें मेळटा. देखून सैतान देंवसार ताका कितें करता, पवित्र शहराच्या, पवित्र शहर म्हळ्यार जेरुसलेम, जेरुसलेम शहर म्हळ्यार देवाच्या हजरपणाचें एक गुर्तू, एक निशाणी. आतां देंवसार सैतान ताका अन्यका रितीन ताळणी हाडटा. एक उडासूरचें मोगाचें देंवसार सैतान बुदवंत, तुज्या की बुदवंत, म्हज्या की बुदवंत, ह्या संवसारांत आसल्या बुदवंता प्रास देंवसार सैतान बुदवंत, कित्याक ताका विशेश जाणवाय आसा. देखून जेजूक तो पवित्र शहराक आपूण व्हरता. म्हणजे पवित्र शहरांत देवाचें हाजरपण आसा, देवाचें उतर आसा, देवाची सकत आनी देवाची महिमा आसा. देखून त्या देवाचे महिमेन भरिल्ल्या वेळार आमचे थंय वर्ती अजापां विजमितां करूंक जातात. देवाच्या पदवेन सक्तेन भरल्या वेळार आमच्या जिवितांत ही अजापां विजमितां जातात. देखून आतां देंवसार सैतान जेजूक अजापां विजमितां आनी महत्कारां ह्या अद्भुतां मुखांतर ताका ताळूंक प्रयत्न करता. ताणें ताळचें एकच, देवा थावन आमी पयसराचे, तितलेंच मोगाचें देंवसारा दुसरें कसलेच उद्देश ना. ओन्ली वन aim, only one mission. You and me should be separated from God. Because if we are separated from God, we become people belong to the devil. तितलेंच ताका जाय. देखून जेजूक तो पवित्र शहराच्या शिकाराक आपूण व्हरता आनी थंय थावन तो ताका म्हणटा, तूं हांगातान उडी मार. कित्याक जेरुसलेमा शहराक मोगाचें सगळ्या संवसाराचो लोक येता आनी सगळो लोक त्या शहरांत भोवन आसता. जर तर तुमी चिंता व्हड महान इगर्जेच्या तोरी तावन कोणी उडी मारती जाल्यार तेंय व्हडल्या फेस्ता दिसा कारकोळच्या आत्तूरच्या सांलोरेसाच्या पुण्यक्षेत्रांत फेस्ता वेळार हजारांनी लाखांनी लोक कुट्स जाता. हजारांनी लाखांनी लोक कुट्स जाल्ल्या वेळार कोणी त्या तोरीचेर उबोन म्हणल्या बरी येता आनी थंय तावन सकला उडी मारता. कितें जायत, लोक सगळो कान दोळे सोण पळयत. चडावो जावन कितें जाता, मनीस उडी मारीत जाल्यार शीद धरणीक आपटाता, ताचें हाडां पिठो जातात, ताचें काळीज फुट्टा आनी तक्षण तो मरता. जर तर तो वाचलो जाल्यार उबोन म्हणल्या बरी सकला आयलो तर सगळे चिंतले हाचे ती वर्ती पदवी आसा, वर्ती महिमा आसा म्हण सगळे ताचें आराधन करतले, ताका महान व्यक्ती करतले, ताका त्या लोकां मदें वर्तो महान गौरव लभतलो. व्हडलो जादू मंत्रवादी ह्या महान व्यक्ती देवाची पदवी आसा अशें सांगून ताका
वर्तो मान महिमा दितले. जेजूकी आयिल्ली मोगाच्या ताळणी ताच्या जिविताच्या काळारी ताणें 5,000 लोकांक 5 उंड्या आनी मासले आनी ताणें तांचे पोट भरच्या बरी अद्भुत केल्ल्या वेळार थंयसर हजारांनी लोक लाखांनी लोक आयलो आनी जेजूक तांणी राय करूंक आशिल्ले. त्याच रितीन ते देंवसार सैतान जेजूक ताळणी हाडटा. हांवें मोगाच्यान नियाळ करचो पयली ताळणी कुडीची ताळणी जाल्यार उंडे करून पोट भरचे तरी ताळणी जाल्यार दुसरी ताळणी जावन आसली जिवाची ताळणी. आमचे जीव म्हूण आसा, आमचे ती एक प्राण म्हूण आसता, त्या प्राणांत जिवांत आमचे ती आसता ती ताळणी गर्व आनी अहंकाराची. 5 महापातकां पैकी एक पातक जावन 7 महापातकां पैकी एमंग 7 कार्डिनल सिन्स पयली जावन आसा ती गर्व आनी अहंकार. हांवें महान जाय आनी हांवें महान जावच्या खातीर कितें करी जाय, देवाच्या कुशेक विरोध सयत वचोंक थोडे जाण तयार जातात. पूण जेजू देवाच्या कुशे विरोध वचोंक तयार ना. गुरुत्वाकर्षण शक्ती म्हण आसा, ग्रॅविटेशनल फोर्स. देव मोगाच्यान ह्या संवसारांत हर एक संगती देवाच्या त्या मांडवळे प्रमाणे वैज्ञानीक त्या कितें म्हणटा थोडे फॉर्म्युलास या सायंटिफीक ट्रुथ्स आसा, सतां आसा, त्या प्रमाणे देवान हो सगळो संवसार रचला. कोणी वयर जावन उडी मारल्यार कंडी जावन पडायचंय मराचंय. जर तर बायकार आमी वेता वेगान अदीक वेगान खंडी जावन एक्सिडेंट जाता आनी पडता मरता. जर तर थंयसर रेड लायट आसा ते सिग्नल जंप करून आमी मुखार वेता खंडी जावन एक्सिडेंट जाताच. आमी देवाक दुरसोंक जायना. या देव म्हज्या सांगात आसा म्हूण सांगून हांवें भांयत उडोवंक जायना. ह्या 4 जाणां मुखार कसलेय संगती फटी मारनी लोकां मुखार खुद्दो आपणावंक प्रयत्न करूंक जायना. देखून जेजू त्या देंवसाराक सैतानाक स्पश्ट म्हणटा, देवाची परिक्षा तूं करिनाका. पूण त्याच समया जेजून जेन्ना शीस त्या दर्यांत उसांबळ लारा मदें दोण बुडता आसतना तो उबो रावलो आनी म्हणालो, दर्या शांत जा. वाऱ्याक तो म्हणालो, चूप जा. दर्यो चूप जालो, शांत जालो. वारें वादळ चूप जालें, शांत जालें. तसो समय जेजू उदकाचेर सरलो. ही कूड have control over all the powers of this earth, all the powers of the creation. ताका सगळे अधिकार असल्यार ते आपणा खातीर न्हय, देवाच्या राजा खातीर, शिसांक बचाव करच्या खातीर, शिसांक लिसांव शिकोवच्या खातीर, देवाचें राज प्रकट करच्या खातीर, देवाचें राज जाती सगळ्यांक आकर्शीत करच्या खातीर, आपणाच्या स्वंत कुशे खातीर न्हय. हे मोगाचें लिसांव जेजू म्हाका आनी तुका शिकयता. दिस इज द लेसन लॉर्ड जीसस इज टीचिंग अस थ्रू हीज सेकंड टेम्पटेशन. आतां मोगाचें तिसरें तेंतेसांव आमी नियाळ करया. 5व्या वडीर कितल्या वडीर तावन 8व्या वडीर तावन फ्रॉम वर्स 8. उपरांत जेवसार जेजूक एक भोव बार पर्वतार वन गेलो आनी संवसाराची 6 राज्यां ताचे वैभव समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयाक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. मोगाचें आतां देंवसार जेजूक तिसऱ्या रितीन ताळणी हाडटा. पयली ताळणी हांवें म्हळ्यार कुडीची, दुसरी जिवाची आनी प्राणाची, तिसरी आत्म्याची ताळणी. देवाकच तूं नेगार कर, देवाकच तूं तिरास्कार कर, देवा तावनूच पयस वचू, बोंब्या पुजा कर, मूर्ती पुजा कर, माट मात्रांती पातये, अन्य देवा फाटल्यान वचू, देंवसाराचीच पुजा कर. आतां हांगा 2 फावटी देंवसारान जेजूक म्हळें, तूं देवाचो पूत खंय जाल्यार. आतां तिसऱ्या फावटी तो सांगना. ताच्या बदलाक तो म्हणटा, तूं म्हज्या पांयांक पडोवन नमस्कार कर. न्ही जावन मोगाचें न्हू, देंवसारान जेजूक एकच फावटी ताळ्ळें न्ही, ताची जिणी भर ताणें ताळ्ळें. खुर्सार आसतना जर तर देंवसार जेजूक ताळटा, जर तर देंवसाराक वय म्हणलें जाल्यार देंवसार देवच्या प्रभावाखाल आयिल्ले ते फारिजेव, शास्त्री आनी प्रधान याजक सगळे कितें करते आसले, जेजू कुर्सा वयले देवेते आसले. जर तर तांणी सांगलें परीन जेजू चललो जाल्यार जेजू तरी मोगाचें न्हू, देवाचें मिसांव जारी करूंक आयिल्लो, देवाचें मिसांव जारी करूंक तो तयार आसा. ताका ह्या संवसाराचे आस्ती बदीकातें, ह्या संवसाराच्या सर ग्रेस्तकायतें, ह्या संवसाराच्या कसल्याच मजेतें मोगाचें न्हू, कसल्याच रितीचें ताका आकर्शण ना. देखून सगळ्या संवसाराचें आस्त बदीक दाखयत आसतना जेजू म्हणालो, चल म्हजे सरशिलो देंवसारा, तुज्या सर्वेस्परा देवाचें एकल्याचें मात्र आराधन कर. जेजू केवल देवाचें मात्र आराधन करता. ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू, सबार जाणांक सबार संगती देव जावंक पावता. थोड्यांक पयशे, थोड्यांक भांगार, थोड्यांक स्टॉक मार्केट, थोड्यांक जागो, थोड्यांक फ्लॅटां,
थोड्यांक व्हडले व्हडले कंपनी बिझनेस, थोड्यांक राजकीय तरान तांचें एक नांव, तांचो एक हुद्दो, आनी थोड्यांक स्त्रियो, मोसा रक्तमासाची वंदवणी, पोसडेपण, अनिस्कळपण, रक्तमासाची वंदवणी, आनी थोड्यांक सोबार संगती हांवें विवर्सी जाय म्हणून ना. हे देव जातात. पूण म्हाका जेन्ना आमी ह्या ताळण्याचेर वंदवणेचेर जैत वरीसी थोडे फावटी इन अ व्हेरी सटल वे आमकां कळना कित्याक म्हजे थंय ती ताळणी आयली, वंदवणी आयली, हांव कित्याक पडलो गी म्हणून. देखून म्हाका जेन्ना हांवें तुवें त्या ताळण्याचेर, त्या वंदवण्याचेर, त्या व्हडण्याचेर हांवें तुवें जैत वरीचें जाल्यार आमकां मोगाचें न्हू, केवल सोम्या जेजू क्रिस्त थंय मात्र साध्य जाता. देखून सांत पावला मुखांतर देवाचें उतर आमकां म्हणटा रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 7व्या वसरांत 20 आनी 4 वळीर. Romans chapter 7 verse 24. सांत पावल म्हणटा कसलो निर्भागी हांव, कित्याक म्हाका म्हज्याच सक्तेन सर ताळण्याचेर वंदवण्याचेर जैत व्हरूंक जायना. Romans chapter 7 verse 24. कसलो निर्भागी मनीस हांव, कसलो निर्भागी मनीस हांव, मरणाच्या पदवेकार आसलेल्या एक कुडीतावन कोण म्हाका वाटायत. कोण म्हाका वाटयत ह्या मरणाच्या त्या वडण्या काल, म्हणजे आमी इंग्लिशान म्हणटा ए कल्चर ऑफ डेथ. सबार जाणांच्या जिवितांत मोगाच्यान आमी पळयता कल्चर ऑफ डेथ. तांकां त्या ड्रग्सांचेर जैत व्हरूंक जायना, पियोण्याचेर जैत व्हरूंक जायना, वायट सवयांचेर जैत व्हरूंक जायना, तांच्या भिरांत खावजेणी आपादेर स्ट्रेसाचेर जैत व्हरूंक जायना, ह्या संवसारी स्वार्थाचेर अपस्वार्थाचेर तांकां जैत व्हरूंक जायना, तांकां व्याभिचाराचेर, अनिस्कळपणाचेर, पोसडेपणाचेर जैत व्हरूंक जायना, तांकां त्या रागाचेर, हंकाराचेर, गर्वाचेर, ह्या खोबरोक सांगच्यांत आनी हेरांची जडतीकच्यांचेर जैत व्हरूंक जायना. पूण जर तर तुका जैत वरीचय, इफ यू वॉन्ट टू वीन द वॉर एगेन्स्ट द डेवल, कितें तुका गरजेचें. मुद्दरसून सांत पावल म्हणटा 25व्या वळीर, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटावंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात देव मात्र मोगाच्यान आमकां वाटोवंक शकता. देखून सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावची गरज आसा. आमी मोगाच्यान ताळण्यो, वंदवण्यो, व्हडण्यो ह्या संवसारांत आसात म्हणून आमी भिवचें नाका. देवान कित्याक ह्यो ताळण्यो, वंदवण्यो, व्हडण्यो आमच्या जिवितांत दवरल्या म्हणून आमी सवाल करचे नाका. ताच्या बदलाक मोगाच्यान जर तर ताळण्यो, वंदवण्यो, व्हडण्यो ह्या संवसारांत आसात, देवान तांचेर जैत व्हरूंक ही आमकां एक बरी वाट ही दवरल्या. जर तर थोडे फावटी मोगाच्यान आमकां एग्जाम आसल्यार एग्जामाक आमकां थोडे गायड्स म्हणून आसतात, आमकां हेल्प म्हणून आसतात. त्याच रितीन मोगाच्यान जो आमच्या पहिल्या पत्रांत 4व्या वसरांत 4थ्या वळीर आमी वाचता 1 John chapter 4 verse 4. जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 4 वळ 4. पूण भुरग्यानो पळया मोगाच्यान हांगासर देवाचें उतर म्हणटा तुमी भुरग्यानो, तुमी देवाचीं भुरगीं, तुम्ही देवाच्या घराण्याची, तुमी देवाच्या घराण्याची. मोगाच्यान सर्गींच्या रासाचे वारेस्तार आमी देवाचे मोगाची भुरगीं, आमी ससनाच्या ससना देवा सवेन जियेची आसलीं. देखून त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. वय मोगाच्यान येदोळ पर्यंत तुमी ताळण्याचेर, वंदवण्याचेर, व्हडण्याचेर जैत वेला आनी मुखारी तुमी जैत व्हरतल्या ताचेर जैत वेल्ली तुमी. कारण कितें कारण? तुमचे सवे आसा तो आत्मो, तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्यापरास चड बळाद, संवसारांत आसच्या त्या आत्म्यापरास चड बळादीक. देखून मोगाच्यान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावल्यार आमी सर तरान परिपूर्ण जैत आमी जडटले. हांव रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8वा वसर 30 आनी 7 वळ ह्या एका नियाळा सवय मोगाच्यान आमचो नियाळ आमचें तें ध्यान आमी अकर करया. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वळ 30 आनी 7. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. आमी संपूर्ण जैत जोडटा. वी आर मोर दॅन कॉन्करर्स म्हणटा पळय पुस्तक. उडासुरीच्या मोगाच्यान खुर्सार जेजून मारलेली अकरेची बोब संपदलें तेथेस्थलोय. I have conquered. जेजून मोगाच्यान फातखाचें संपूर्ण जैत वेलें त्या खुर्साचेर. देखून आज कुरीस मुखार दवरूनच ह्या रेतेरेचो संदेश हांव तुमकां दिवन आसा. सोम्या जेजून संपूर्ण जैत वेलें त्या सोम्या जेजू क्रिस्ता थंय मोगाच्यान आमी संपूर्ण जैत व्हरता. वी आर मोर दॅन कॉन्करर्स. आमी सोम्या जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मोगाच्यान खंडीत जावन आमी जैत व्हरूंक आमी शकता. देखून मोगाच्यान ह्या नियाळाच्या सुरवेर सांगले त्या 3 संगती परतून आमी करेजमाच्या दिसांनी नियाळ करया. लीन ऑन जीसस, लिसन टू जीसस and learn from Jesus. देखून मोगाच्यान सोम्या त्या एकवटांत करेजमाचे हर एक दीस, हर एक वर, हर एक मिनीट, हर एक सेकंद, हर एक घडी आमी जिवया. सोम्या सवे मोगाच्यान ह्या करेजमाच्या दिसाच्या प्राचित काळाचें पयण आमी करया आनी आमी पुनर्जिवंतपणाचो
अनुभव ह्या संवसारांतच आमच्या रुपांतरांत अनुभव करया आनी जिविताच्या अकरेक पुनर्जिवंतपणांत सासणाचें जिवीत आमी जण घेवया. सगळीं मोगाच्यान आमी दोळे धांपून नियाळ करया, ध्यान करया. आमी आयकल्ले संदेश सगळे आमच्या काळजांत रोमच्या खातीर आतां आमी बोपय सक्रामेंताचें आराधन करया थोडो वेळ. आनी बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचें आराधन करता आसतना ताका स्तुती होगळाप दिता आसतना जेजू आमच्या काळजांत उलोवन दी. ताच्या उलोवण्याक, ताच्या संदेशाक, ताच्या लिसावाक आमी चीत दिवन आयकुया. बोपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. कंतार नंबर K17 दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितान K17 पान नंबर 156 पेज नंबर 156. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पित. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतायेन बळबोन तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणांत सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतायेन बळबोन तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणांत सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, तिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवंदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टा नश्टा वेळार आदार तूं जाता. म्हजीं पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं बक्षिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, तिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवंदारा, सर पडोन
नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक शेतां तुझे दर्शन म्हाका दी सोम्या तुझ्या मुखामोळाचो परसळ आमचेर परसळ तुझ्या परसळान आमचो काळो गुण पयस कर आमचो अंधकार पयस कर आमकां तुज्या मोगान चलय पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवन व्हर आमच्या जिविताच्या सर ताळण्यांचेर वनवण्यांचेर वडण्यांचेर आमकां जैत व्हरूंक फोव कर बाबा आमच्या जिविताचे कस सोसूंक आमकां करपा दी केदींच निराश जायना जावंक आमच्या जिवितांत केदींच देदेस्पर जायना जावंक आमकां करपा दी आमच्या कश्ट दगता मध्ये तूं आमकां निरंतरी पळोवन आसाय म्हणलो भावार्थ विश्वास आमकां तूं फोव कर हालेलुया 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 भोवपोई सक्रामेंतांत स्वामी जेजू खरोच हजर आसा आपल्या देवपणांत आनी आपल्या मनशापणांत कुडीन आनी रक्तान आनी ताच्या आत्म्यान खरेपणी हजर आसा त्या समयाचे हाजरपण आमी अनुभव करया आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान समया जेजू स्वामी अनुभव जडया आनी आमच्याच जिवितांत आमकां आसच्यो त्यो ताळण्यो वंदवण्यो वडण्यो आमी नियाळ करया कितल्यो ताळण्यो वडण्यो वंदवण्यो आमकां आसात मारिया गोरेत्ती विशांत आमी जाणा सांत मारिया गोरेत्ती ल्हान प्रायर आलेक्झांडर म्हणलो तरणाटो तिच्या सबायक बोलता तिका आपणाचें करूंक आशेता मारिया गोरेत्तीक सर खुशालाय सर मजा मेळटी आसली मात न्ही जायते बरे संगती मेळटे आसले पूण ती तिचें पवित्रपण सांबाळूंक निश्कळपण सांबाळूंक समयाचो एकवट सांबाळूंक ती झुजता देंवसराचेर सैतानाचेर विशेष कस आसता आलेक्झांडरान तिका कश्टिलें मारलें बडयलें बेस्टायलें विविध संगती दिता म्हण बसावन तिका फटोवंक प्रयत्न केले अग्रेक सुरी घेवन तिका तासयलें सगळ्या कुडीर जाल्यार ती दृढ रावली जैतेवन जाली मरच्या पयलें तिणें मागलें न्हयच हांव आलेक्झांडराक बक्षितां ताणें म्हज्या सांगता सरकार आसा जय म्हणलें म्हजें मागणें दुस्माना खातीर मागोवन ताच्या साल्वासा खातीर देवा लागीं विनंती करून ती मेली देखून सरकार ती आसा मातनी तिणें आलेक्झांडराक सरकार येवचे बरी विनवणी केल्या तेज्या ताळण्याचेर तिणें जैत वेल्या आमी सांत आग्नेसाचें जिवीत जाणाव सांत सिसिलियाचें जिवीत आमी जाणाव तांकांय ताळण्यो आयल्यो क्रिस्त मनीस अधिकारान भरलेले नावार्थीक मनीस सर हुद्दे आसले अधिकार आसले नावार्थीक मनीस तांच्या जिवितांत येतात आनी तांकां बोलोवंक प्रयत्न करता पूण ती आपल्या निश्कळपणा खातीर समयाती तांकां आसले एकवटा खातीर हर एक कस ते ससतात हर एक दगदणीस आसतात मारतीर मरोंक तयार जातात रगत व्हरयतात आनी जैतेवन जातात परस दियोकोन तिसऱ्या शतमानांत जियेल्लो तो ताका उज्याच्या खायलीर बसतना सयत
व्हडा मोगान ताणें सोंसलें कित्याक ताचे भितर आसलो तो समया जेजू क्रिस्तचो आत्मो संवसारांत असल्या आत्म्या परस चड बळादीक मोगाचें न्हू हें सत म्हाका तुका उगडापे जायचें हें देवाचें उतर म्हजे तुजे भितर आसो तो समया जेजू क्रिस्तचो आत्मो संवसारांत असच्या आत्म्या प्रास त्या देवसारा प्रास त्या सैताना प्रास त्या लुसिफरा प्रास चड बळादीक देखून त्या समया जेजू क्रिस्तच्या एकवटांत थंय सर्वेस्पर देव आमकां संपूर्ण जैत लाभयता वी आर मोर दॅन कॉन्करर्स साम पेद्रू की मोगाचें ताळणी आयल्यो वंदणी आयल्यो ओडणी आयल्यो जेजूक इन्कार करूंक जेजूक नेगार करूंक वयताने 3 फावटी जेजूक नेगार केलें इन्कार केलें पण तरी आमी पळयता अकरेक तो जेजूचेर दीस घालता दोळ्यांनी भरोन तुका रडता तो सौम्या हांवें तुका इन्कार केलें सौम्या हांवें तुका नेगार केलें तुज्या खातीर जीव दिता म्हणे पूण तुका वळखच ना म्हणे आमच्या जिवितांत सबारपोटी अशें घडटा न्ही जुदासाक आयली ती ताळणी 30 रुपयाच्या नाण्यांची सानिद्रीन सभेंत वचून उलोवची त्या नावार्थीक मानाच्या हुद्देदारा मदें वचून बसची ताळणी आयली तो भुल्लो देवसारान ताका भुलयलें देवसारान ताका म्हळें आसतलें तूं जेजूक विकृत कर 30 जाणां खातीर उपरांत जेजू आपली पदवी दाखोवन तोच सुटका जावन येतालो कित्याक तो देवाचो पूत न्ही तूं देवाचो पूत होय जाल्यार जेजूक ती ताळणी येता आसतना मोगाचें देवा बापाच्या कुशे विरोध तो गेलो ना पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रेरणाकाल पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना भायर तो गेलो ना पूण जुदास भायर गेलो जेजूक सोण भायर गेलो काळो खान तो गेलो अनखरान तो गेलो गळपास ताणें घेतलो आपलो जीव नासा आधीन केलो मनशाकुळाचो रक्षक जेजू म्हाका तुका आपयत आसा ताचे आपोवणे आमी स्विकार करया आमच्या कंताराच्या बुकांत L21 पेज नंबर 167 कसल्यो ताळण्यो आसात सम्या लागीं उलय तूं जेजू तुज्या काळजाच्या दारार रावन बडयत आसा 160 पान नंबर कंतार नंबर L21 मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा कष्टांनी नसता सांपडल्यानो मोतीची जाव भक्तेल्यानो कष्टांनी नसता सांपडल्यानो मोतीची जाव भक्तेल्यानो शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपां तुमकां तो आपयत आसा शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपां तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा
पातकाच्या कणकान बुडोन आशा बरवोस सांडू रोडोन बशा पातकाच्या कणकान बुडोन आशा बरवोस सांडू रोडोन बशा विश्वास पाकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा विश्वास फाकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा आपले काळजा दारार रावन हांव पडयत आसा जर तर तूं म्हजो ताळो आयकताय आनी तुज्या काळजाचें दार उक्तें करताय हांव भितर सरतलो तूं म्हजें सांगता आनी हांव तुजें सांगता जेवणाक बसलेलें हांव बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखान बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखान दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपयतासा दैवीक तासो मधुर ताळो आपले तो आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा तुका आपयतासा तुका आपयतासा मोगाच्या चड्या सांग खातीर आमी मागया तुमची त्या सांग भोव पयस सक्रामेंताच्या पांयां थळा समर्पण दिया सर तुमचे खंत हुस्के ताचेर घाल्या तो तुमच्या विशयान जतन घेता सक्रामेंतांत हांव ताचे दैवीक सगळं तुमचें थंय व्हळाशें करता हर एका गरजांनी तो तुमकां पावता ज्योत्स्ना रिशेल 13 वर्सांचें भुरगें ताका कानांत आयकूनचें उणें जावन आसा सांगाता मेळोन आमी मागया मोगाच्या त्या भुरग्या पासत ज्योत्स्ना रिशेला पासत सर कान आयकनातल्या पासत कानाची आयकूनची सकत उणें जाल्ल्या पासत वर्टिगो समस्या पासत तकलेंत मानसीक पिडा आशिल्ल्या पासत शिरांची अस्कत काय जाल्ल्या पासत वय सबार कश्ट सोंसतल्या पासत फ्रांसीस जोसेफ पासत आमी मागया ताणें काम होगडायलां आनी तो वायट सवयाक वळख जाला ताचे बरी आसलो सर वायट सवयाक वळख जाल्ल्या पासत मागया ड्रंकार्ड्सां पासत आल्कोहॉलिक्सां पासत ड्रग एडिक्ट्सां पासत तशेंच काम होगडायल्या पासत काम नातल्या पासत एलरॉन म्हणलो एकलो भाव तोय ड्रग एडिक्ट जाला ताचे पासत आमी मागया हेलेन सिक्वेरा पासत तिची सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया एका भावा डॉन पासत मागया ताका बरें काम मेळच्या खातीर सबार जाणांक कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें ताचे पासत आमी मागया सगळ्या आफ्रिकांत एबोला पिडा वाडल्या ह्या पिडेतावन सुटका मेळच्या खातीर मागया कोरोना व्हायरसांत नवें स्ट्रेन आयलां ताचे तावन सुटका लावच्या खातीर मागया गल्फाच्या सर देशांनी तशेंच इस्रायल युरोपांत एशियाच्या दुसऱ्या देशांनी ऑस्ट्रेलिया तशें अमेरिकान दुसऱ्या जाग्यार आमची गांवची मनशां काम करना आसा तांचे पैकी सबार जाणांक कोरोना व्हायरस पिडा आयल्या आमकां मागोवंक तांणी सांगलां तांच्या समेस्तां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू आमचें मागणें देव आयकतलो पळय जुलियट फेर्नांडीसा पासून मागया डायना फेर्नांडीसा पासत आमी मागया आनी थोड्यांक आसा ते विशेश रक्तमासाची वंदवणी ताचे तान सुटका मेळच्या खातीर मागोवंक आमकां उलो दिला एका भयणीक स्कीन एलर्जी आसा स्कीन एलर्जी ताचे पासत आमी मागया
सुनीता लोबो पासत आमी मागया, निशा पासत आमी मागया, जुलियट फेर्नांडीस पासत मागया, जेनी किटी पासत मागया, फ्लेवी डिसोसा पासत आमी मागया, मौरिस आब्रियो पासत आनी ताच्या त्या पासत मागया, डायना फेर्नांडीसा पासत मागया, मतेस मोंतेरो पासत आमी मागया, मार्गरेटा पासत, हिल्डा दांतीसा पासत, सिसिलिया रोड्रिगासा पासत, डेविड पेरेरा पासत, अँटनी पासत आनी सोनिया पासत. तांकां दोगांयकी कोवीड आसा मात न्ही, तांच्या भुरग्यांक आसा, कामाच्या मनशांक आसा, तांच्या शेजार आसा 12 जाणांक ती पिडा आसा. पॉल डिसोसा पासत आमी मागया, पियुसा पासत आमी मागया, आर्चिबाल्डा पासत मागया, फिलोमिना मास्कारेनास पासत मागया, सिल्विया पासत मागया. 12 जाणांनी आमकां मागोंक उलो दिला. तांच्या पोटांत तांकां पिडा आसा, तांच्या पोटांत गॅस्ट्रायटीस आसा, अल्सर्स आसात, कॉलॉन कॅन्सर आसा, थोड्यांक फायब्रॉइड्साच्यो समस्या आसात. जानीस म्हणल्या भयणी पासत आमी मागया. गर्भाचे समस्या आसात, भुरग्यांचे देणे मेळचे अडकळी आसात, तांकां वेळार भुरग्यांचे देणे जावचे खातीर मागया. 12 जाणांक खास जिवितांत शांती समाधान ना, घोवा बायलां मदें मनस्ताप आसा, तांचे मदें परतून माया मोग एकवट येवचे खातीर मागया. 12 जाण सैरीक जायचे म्हण मागोन आसात, तांची आमी नांवां काडिना. तांकां बरी जिविताची सांगाती, बरो जिविताचो सांगाती मेळच्या वेळार काजर जावचे खातीर मागया. एका भयणीचें काजर येवच्या एप्रिलांत आसलें, पूण ह्या दिसांनी ताका काजर नाका म्हण जाता. त्या भयणी पासत आमी काळजांत आमी मागया. काजर जावच्या असची अडकळ सगळी पयस जावचे खातीर परगांव वचोंक 12 जाणांक आशा आसा. कॅनडा वचोंक, इंग्लंडा वचोंक, या अमेरिका वचोंक, या ऑस्ट्रेलिया, न्यूझिलंडा, विविध जाग्यार वचोंक तांकां विजा जावचे खातीर आनी वेळार ह्या कोरोना व्हायरसा वरी आसली लॉकडावन सगळीं उक्ती जावन तांच्या जाग्यार वचून तांची येवजणी जावचे खातीर घर बांदूंक आशिल्ल्यान थोड्यांचे पयशे थंयसर बिल्डिंगांत अर्द्यार उरल्यात, थांतले तांकां सुटका मेळच्या खातीर मागया. सर त्या सवा मोगाच्या देवा ते आमी दवर आमी समया जिज लागीं आमी मागया. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ समया म्हणलें तें गीत आमी गावया. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ समया. L13 ऑन पेज नंबर 162, पान नंबर 162. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ समया. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भक्तां. भोगा ती दैवीक सकत तुमकां गूण करची. भोगा ती दैवीक सकत तुमच्या सर गरजांनी तुमकां पावची. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगतां. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. तुजें बाळ तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. हर एक दीस हर एक घडी गूण करची सकत भोगतां. तुझें बाळ हांव तुझें बाळ समया. वार्धकय म्हण आमी मागया. वार्धकय वार्धकय समया. वार्धकय वार्धकय तूं वार्धकय समया. वार्धकय वार्धकय तूं वार्धकय समया. हर एक दीस हर एक घडी हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे संगी रावो. वार्धकय तूं वार्धकय समया. ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक वार्धकय. वार्धकय तूं वार्धकय समया. वार्धकय वार्धकय तूं वार्धकय समया. हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे संगी रावो. वार्धकय तूं वार्धकय समया. राग आमकां समया. कोरोना व्हायरस जावन, कॅन्सरांतावन, हर एका पिडेतावन, अचानक मरणातावन, दुस्मनातावन, खोट्या व्यक्तींतावन, आर्थीक अडचणीतावन, तत्वारांतावन, समस्यांतावन राग आमकां समया. आमकां आनी आमच्या मोगाच्या भुरग्यां बाळांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या प्रायवंतांक, आमच्या आवय बापायंक, हर एकल्यांक आमकां राग समया. राग म्हाका तूं राग म्हाका समया. राग म्हाका तूं राग म्हाका समया. हर एक दीस हर एक घडी तू मुझे संगी रावो. राग म्हाका तूं राग म्हाका समया. राग म्हाका
तू राख म्हाका सोम्या राग म्हाका राख म्हाका तू राख म्हाका सोम्या हर एक दीस हर एक दीस हर एक घडी तू म्हजे संगी रावन राख म्हाका तू राख म्हाका सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या दिमी घालया दखली बागोवया आनी म्हणया तुझे वार्ताकय तूं वार्ताकय सोम्या राग म्हाका तू राग म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या करिश्माचे दीस कृपेचो काळ आमी बरी रेतेर कर पपय सक्रांचे आराधन करन आमी आराम केल्या समेस्त तांच्या त्या सांगा खातीर आमी मागतेल्या